pays en l'air, casquette à mettre en l'air, porte à mort mes pays en l'air, et tout paraît tout fait. Hélicoptère, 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 hélicoptère. भलायकी मागोंक आसा. केक तुमी मुख दियेत पण वायनाचो ग्लास इल्लोसो दवरा. वायन पोरनो जाल्लो तितलो बरो म्हणटात. वैगी तुम्ही काय उलयनान गे आसा. आयला उलयचे. सर न्हू तुमकां मोग जाला गी, तुमकां मोग जाला गी. मूग न्ही मोग जाला. विनोल आनी पलाक जाल्लो आनी आज तो मोग तांकां हांगासर आपोवन हाडनायला. वरतांत संतोष जाला. मोग आमच्या चुईंग गामा बरी जाय नजो गे. तुम्ही बबल गाम केलांगी चुईंग गाम केलांगी ಸೇರನು ಇಲ್ಲ ಉಲೈಜೆ ಚರತ್ತು ದಿವಸ ಸಂಸಾರವು ಪಲ್ಯ ಸಾಂಗಿ ನಾಂಗಿ ಗೊತ್ತುನಾ ಕೋವಿಡ್ ವ್ಯಾಕ್ಸಿನ್ ಅವ ಕಾಣಿಗೆಲ್ಲ तुम्ही ಕಾಣಿಗೆಲ್ಲ देखील ಇಲ್ಲ ಉಲಯ प्लीज ओके गे आता चुईंग गाम पहिले खाताना काले जाता गॉड असता व्हेरी गुड गॉड असता काऊन साबण साबण झाल्या उपरांत चाप्पे जाता विनोला निपल तुमचो मोग चुईंग गामा बरी जाय नजो पहिले गॉड मागीर चाप्पे तसो जाय नजो तुमचो मोग आमच्या प्रकाश दट्टून रांदिल्ल्या दुकरामासा बरी जायचे दुकरामास पळयागी आज रांदिल्ले फ्रेश खावंक भारी टेस्ट तेंतेक 2 दिसा उपरांत बरे मातयेच्या कुंडल्यांत ऊन करीजे 2 दिसा उपरांत खावंक थोड्यांक लाल देवली गे म्हणा आता वय आनी की टेस्ट काल म्हणटा गे म्हळ्यार मोग दीस गेल्ले बरी बरो जावंक जाय सुरवेर मात्र I love you मागीर I want to miss you तशें जाय नजो केदाळय ते I love you तू जायचे बिनोलानी पलाक खंडीत लग्न जिवीत जिवोवच्या कश्ट जावचे नात 2 अभिमानाच्या कुटुंबात हांव ती हांगासर आयल्यांत लोबो आनी रोच आनी ह्या अभिमानाच्या कुटुंबाक हाडुल्ले कोणे तांची एक मोठी वळख हांगासर दिता आमची आब आनी ओडली माय थोडी हांगासर आसात थोडी हांगासर नात नातल्यांक आमी ससनाचो विशव हांगासर मागता पयल्यान पयलाच्या आबाक आनी ओडली मायच्या कुटुंबाक आमी या देवादीन अल्फोन्सो लोबो ताचोत्म्याक आमी ससन विशव मागता आनी ओडली माय आसा स्टेल्ला लोबो स्टेल्ला माय आसा गे हांगा आळे आळे स्टेल्ला माय त्या कितली सुबी दिसता पळय शाबास तुका पळयताना ती लंडनाच्या क्वीन एलिझाबेथेक पळयल्ले बरें जालें म्हाका पण तिका गट्टी थाळयो दिया पळय आमची मगाची ओडली माय आनी आमच्या मम्मीच्या सायडीक आमी या मानेस मार्टिन डेसा एक लोका मोगाल टेलर तो जावन आसलो आनी मानेस टीन तेरेसा डेसा ती दोगांय आसात म्हळा हांगा मार्टिन आब आसा गे आब येवना गे आनी किशून तेता गे कितें ना ओके यस तेरेस बाय हांगासर आयल्या पण तिका गट्टी दोन ताळयो दिवच्याक विनंती हांव करता विनोलाच्या कुटुंबा वरतांत हांगासर एक मात्र मोगाची माय आसा मानेसून मेटिल्डा पिंटो एटी मेटिल्डा माय म्हळ्यार मारता घेवन आता म्हाका मेटिल्डा बाय तिका गट्टी ताळयो दिया पण सगळा मेळून मोगाची ओडली माय ती देवादीन बेनेडिक्ट रोच देवादीन विलियम रिचर्ड पिंटो आनी देवादीन एलिझा रोच हांच्यात म्याकी आमी ससान विशव मागता सैरानो कार्य इल्लेशें बेगीन मुखार सोनूरूंक आसा तेगा जाणां हांगासर बरें मागच्याक तातूंत दोगां फकत तांची वळख करून दितली आनी एकलो मानेस्त तांचे खातीर बरें मागतलो पयलें आमी नवऱ्याच्या कुटुंबा वरतांत अपूर्बायचो पाय तेंगता आनी विनोलाच्या कुटुंबाची मुठवी परिचय तुमकां करून दिवच्याक आंजेलोरतान मोगाचें बाय हांगासर उबें आसा एक्टिव यूथ मेंबर ऑफ चर्च गुड डान्सर पर्ल विनोल आनी ही ह्याचें कितें उलयता पळय तें सांगता ती डान्स ग्रुपांत आसली आनी एका मुवींत सयत ताणें एक्टिंग केलां पायन मुवीचे एक्ट्रेस ते एक्टेड इन कोंकणी आल्बम सॉंगांनी एक्टिंग ताणें केल्लें आसा सेंट जोसेफ्स इंजिनियरींग कॉलेजींत आपलो वावर थंय करून आसा आनी हांगासर आमच्या विनोलाक आनी विनोलाच्या वर्तांतल्या कुटुंबाक तुमच्या मुखार तें परिचय करून दितले म्हज्या आनी तुमच्या ताळयांच्या आवाजान ह्या मोगाच्या वेदेक आमी स्वागत करया मिस मेलिशा सोनी पिंटो तुमचे मुखार जमलेल्या समेस्तांक बरी सांज मागता तशेंच वळख करून दिल्ल्या MC नेल्सन तुमकां देव बरें करूं लग्नाचो संस्कार एक विशेष आनी प्रमुख साक्रामेंत कित्याक हो साक्रामेंत दोगांय व्हंकल आनी न्हवरो संगताकान घेवचो जावन आसा
आणि ह्या साक्रामेंतांत 2 काळजां आणि 2 कुटुंबां एक जातात. It is my absolute honor and joy to introduce you all to the incredible Roch family. राखून बडव्याची फिरगज अंजलोरांत वस्ती करचे हे सोबीत कुटाम. मिस्टर विन्सेंट जेराल्ड रॉच मोगान तांकां आमी रॉचां म्हूण आपयतात. रॉच अंकल आदी दुबय आनी ओमानांत वावर करून फाटल्या 30 आनी 5 वर्सांतावन ग्रेड A लायसन्स्ड क्लास 1 इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर आनी बिझनेसमॅन जावन वावर करून आसा. फिरगजेचो एक्टिव्ह मेंबर मात्र न्हय, 10 वर्सां बाळूक जेजू वाड्याचो गुरकार जावन तांणी सेवा दिल्या. रॉच अंकल फॅमिलीचो सर्किट ब्रेकर, पॉवरफुल, dependable and very grounded. From wiring buildings to wiring souls through service, Roch uncle has truly lived the full voltage of life. Ani Mrs. Lyndon Mayola Roch, kutmaso bolwont kambo zaun, kutmacha tashens firgazicha kamak patimbo deta. Kutmachi stabilizer ti zaun asa. When the groom's energy hits overdrive, she is the calm in the chaos, keeping everything smooth and balanced like a pro. Tancha lagna jivitan devan tanka apurbayechi 3 sobit burgi devan tanka fabo kelyant. Malgado amso norobab, Mr. Vinol Weldon Roch. Tacha vishen sangong mostasa देखून तो म्हज्या लिस्टांत लास्ट येतलो. दुसरें जावन आसा ऑड्री लिशल रॉच. ताच्या मम्मे बरेच कूल अँड काम. प्रस्तुत एडमिन सेल्स कोऑर्डिनेटर जावन पर्ल पॉलियुरेथेन सिस्टम्स LLC दुबय हांगासर वावर करून आसा. आनी निमाणे ॲशनी वरीना रॉच. ते बोव बारी सुबीत गावपीन आनी डान्सर. प्रस्तुत सेंट जेरोजान दावी शिकोन आसा. Now back to our dashing groom, Vinol Weldon Roch. Vinol एक युवा मुखेली, सदांच खुशाली, हसकुऱ्या तोंडासो, मोवाळ काळजासो आणि आमचो मोगाळ विनॉल. विनॉल SVS कॉलेज बंटवर्ल्ड हांगासर 1 वर्स लेक्चरर जावन आणि प्रस्तुत HR एक्झिक्युटिव्ह जावन Transnational Academic Group Middle East, Curtin University Dubai, Australian University UAE, हांगासर वावर करून आसा. फिरगस कामांनी क्रियाळ, तशेंच गांवांत आनी परगांवांत एक फामाद MC तो जावन आसा. फिरगस वाठारांत अध्यक्ष आनी कार्यदर्शी जावन सुरू जाल्ली तांची ही काणी आज लग्ना संस्कारांत थीर जाली. नासपाचो मोग तांकां नासनारा नासनारीचे सेमीफायनल्सा पर्यंत व्हरून पायिल्लो. अशे सांगातपणाची आनी विश्वासपणाची जावन तांची जिणी. So here's to the Roch family, a family built on service, love and strength. And to Vinol and Pearl, may your marriage shine brightly as the lights Roch uncle installs. देव बरें करूं. Thank you very much. तुमच्या हात केले आसा जाल्यार आमच्या बाय मलिशा गेटिंग गट्ट दोन ताळयो दिया. आमच्या रोच कुटुंबाके ताणें बरें करून इंट्रोड्यूस करून दिला. सबार बोटीन डान्स करताना पाय आदाळतात, आमची काळजां आदाळली आनी देखून ती हांगासर पावल्यात. आनी तान तांचे पाय आदाळचे नाकात म्हण आमी मागूंक आमी आयल्या. आमचें बरेंपण हांगासर तांच्या वर्तांत फुलोवन दी आनी रास करून दी. लोबो कुटुंबाची व्हडवेकाय लोबो कुटुंबाक ह्या सभायेच्या मांचेर तावन तुमच्या मुखार सदर करशाक एक मोगाच्या व्यक्तीक हांगासर विंचून काडला. ह्या व्यक्तीची व्यक्ती परिचय म्हज्या मुखार इल्लीशी दिल्या. सडीत म्हाका इल्लेशें गोत्त आसा, देखून हांव तुमच्या मुखार तिका दवरतां. मानस प्रवीण तावरोची मोगाची पतीन, इथन तावरोची मोगाची मम्मी, कुलशेखरच्या वर्तांतली 5 वर्सां वाड्याची गुरकारन जावनी आपलो सेवा दिल्ली. प्रस्तुत मास्टर्स इन पेडियाट्रिक नर्सिंग फ्रॉम
एनपय नर्सिंग कॉलेज तावन आपले मास्टर शिकापती आपणावन आसा देडी बसला पायल आणि या पायलाची मोगाची मोदोरनुती जावन आसा एक कार्यनिर्वाहकी जायते कार्य तेणे सोबयल्यांत एक भलायकी मागच्या शेतांत नावाडलेली व्यक्ती ही तिची कीर्त जायती आसा जाल्यार केदाळय डाऊन टू अर्थ जावन जिवंक आशोवची सिंपल हंबल मोगाची एक अभिमानाची स्त्री वर्थांत तोंडान सोबायेचो हांसो दवरून सगळ्यां लागीं मोगान उलोवची आनी मोगान वळखोवची लोबो कुटुंबाक तुमचे मुखार दवरतली हांगासर आसा मनसून रनिता तावरो आमचे मुखार. देव बरें करूं. MC मानेस नेल्सन मोनीस म्हजी ल्हानशी दिल्ली मस्त वडकण ताणें सांगल्या तुका देव बरें करूं म्हणटा आसतना जमलेल्या समेस्त ववळ्यांक देव बरी सांज हांव मागतां. वर्ती दादूसकाय आनी वर्ती खुशी म्हाका लोबो केल्या कुटुंबाची वळख दिवच्या कित्याक हें कुटुंब म्हज्या काळजाक लागशिल्लें. लोबो केलें कुटुंब आमचें पर्ल बारी सोबीत चली आमच्या राखोन बडव्याक समर्पिल्ल्या आंजेलोर फिरगजीन तांची वस्ती. ह्या कुटुंबाची आतां हांव वळख दिवंक आशेतां. पर्लाचो डॅडी मानेस्त फ्रांसीस प्रकाश लोबो आईच्या कार्याचो येजमान आमचो मोगाळ पक्कू पक्का आणि प्रकाश. म्हजी आनी प्रकाशाची वळख फाटल्या 20 वर्सांची आणि तुमकां सर्वांक कळीत आसा म्हजो न्हवरो प्रवीण आनी प्रकाश जिवाक जीव दिवचे ते दोगी फ्रेंड्स. संतोषान मात्र न्हय कष्टांती आसचो आमचो आप्त मित्र प्रकाश. He is renowned businessman and entrepreneur, owner of Prakash Caters Mangalore. होगलीक एक फावो जाल्ले आमचे प्रकाश केटरिंग 25 वर्सां संपल्यान. ह्या संदर्भी आमच्या प्रकाशाक आनी तांच्या सांगोड्यांक हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. प्रकाशा विशीं सांगूंक साबार संगती आसात. 20 वर्सां आदीं आमच्या काजारा दिसा प्रवीणाक ताणें सांगिल्लें ताणी मोगान प्रवीणाक पामला म्हणचे पामला तूं कांय कन करिनाका तूं ह्या स्टेजीर कूलार राव हांव हें आयचें कार्य सुदारसिता म्हूण सांगिल्लें. आनी त्या दीस सांगिल्लें तें उतर आनी आयच्या दिसा पर्यंत तो आमच्या सांगात आसा आनी ताणें ही जबाबदारी पाळोवन आयला. आनी आज हांव आनी प्रवीण आमकां अवकाश मेळ्ळा प्रकाशाच्या दुवेच्या काजाराक वावंट पावच्याक. तुका आमी सदांच ऋणी आसा प्रकाश आनी खंडीत जावन तुका ही तृप्ती आसतली म्हूण हांव पातयेतां. प्रकाशाक केटरिंग मात्र न्हय आसता आंजेलोर इगर्जे लागसार आंजेलोर कॅन्टिनाचोय तो मालक. तशेंच दक्षिण कन्नडा केटरिंग एसोसिएशनाचो ट्रेजरर जावनय तो वावर दिवन आसा. एक स्ट्रेट फॉरवर्ड मनीस तो उक्त्यान हांसचो एक बिंदास व्यक्ती. क्रिकेट ताच्या रक्तांतच आसा हाका साक्ष ताच्या शोकेजीन आसच्यो सर प्रशस्त्यो. म्हाका ताचे तें लायक जाल्लो गूण तो कितें चिंता बळे तो ते आमच्या लागीं सांगता आनी ते सांगिल्लें तो कार्यान करून दाखयता कितलें कश्ट आसल्यार. हाका साक्ष आयच्या ताच्या दुवेचें हें कार्य ताणें काडिल्ली ती वावंट ताणें चिंतलें अशेंच जायचें म्हणून आनी तें तशेंच रितीन जावन आसा. आनी एक हाका साक्ष म्हज्या न्हवऱ्याक ताणें बुलेट गिफ्ट दिल्लें. तें कांय सदान कोणाय कितें तितलें मोन येना बट प्रकाशाचें मोन आनी तूं दादोशी. वी आर ग्रेटफूल टू यू प्रकाश. ताच्या उलोवण्यान केदाळय बेजार येना. एका व्यक्तीक ताणें उत्तेजन दिवचें तसलें. तरणाट्यांक मोगासो आमचो पक्कू आनी साबार ताका फ्रेंड्सां हांगासर जमलेलो लोकूच हाका साक्ष. आनी हाका आमकां कळीत आसा सोबीत दोगां भुरग्यान पर्ल आनी पायल ह्या भुरग्यांक ताणें चरक्या भुरग्या बरी वाडयला. आनी ह्या भुरग्यांक कितें जाय पळय तांकां हर एक संगती दिल्यात कितेंच ना म्हूण सांगूना. आनी आमच्या पर्लाक आयन वेळार ताका बरें शिकप दिवन ताणें दुबाय दान ताच्या पांयार ताका रावोवन ताका एक फुडार जावंक ताका आदार दिला. पर्ल खंडीत जावन हें ताका उगडासान उरतलें आनी ताच्या डॅडाक तें खंडीत जावन ग्रेटफूल जातलें. प्रकाश ह्या संदर्भी तुका हांव बरें मागतां आनी तुज्या सांगात आमी सदांच आसा. थँक्यू. तशेंच ताच्या बगलेनच आसा म्हजी मोगाची फ्रेंड लविटा.
सोफिया लोबो एक सोबीत आणि तोंडार केदनाय हांसूस घरा आयिल्ल्या सैऱ्यांक सुदारसूंचे आनी बरें रांदून वाडटा ते आनी पर्ल आनी पायलाची मोगाळ मम्मी ती अ डेडिकेटेड होम मेकर वय ती घर सांबाळटा मोगाळ लाविटा तुका चेडवां भुरगीं मात्र म्हण कंत आसली वय म्हणून पूण आज हांव तुका एक चरको भुरगो मेळ्ळा तुजो जावय विनोल रॉच आयसो आमचो नवरो बाब आनी ही भुरगीं तुका केदाळय तुज्या जिवितांत आदार जावन आसतली आनी तुकाय हांव ह्या घडये बरें मागतां आनी प्रकाश आनी लाविटाक दोगां भुरगीं मलगडे आयची होकलबाय आनी दुसरें ताच्या बगलेन आसा मिनकिळटा आमचे पायल पयलीं हांव पायलाची वळख दिवंक आशेतां होकलेचे मोगाळ बहीण ते आयची मालदेडी बॅचलर्स इन हॉस्पिटल ऍडमिनिस्ट्रेशन एट फादर मुल्ला मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल हांगासर ते आपले फायनल इयर शिकप शिकते आसा मूर्ती चिक्कदादरू कीर्ती दोड्डदू ही सांगणी आका सूट जाता आवय बरी हासो बापय बरी दादोशी सबार फ्रेंड्सां आनी बाय बरी टॅलेंटेड डान्सर आनी कोरियोग्राफर आनी म्हज्या चरक्या आसो म्हळ्यार इतन आसो एका बाय बरी आनी एक फ्रेंडा बरी आनी केदाळे डान्स पार्टनर जावन एक केअरिंग नेचर ताचे थंय आसा आनी आमचे म्हजे आनी प्रवीणाचे पिल्याद म्हूण सांगूंक व्हरतो अभिमान शी इज द स्टार ऑफ अवर फॅमिली वी आर प्राऊड ऑफ यू पायल ते युथांत आसतना हर एक कार्य बऱ्यान ते सांबाळून उरतले वायस प्रेसिडेंट जावन मंगळूर डिनरीचे वायस प्रेसिडेंट जावन ताणें वावर दिला आनी युथांत ते एक्टिव्ह मेंबर जावन आसले तुका ह्या वक्ता हांव बरें मागतां पायल आनी अकरेचे आयचे लोबो केल्या कुटुंबांतले मलगडें तीक आमचे पर्ल लिशा लोबो कुटुंबाचे मलगडें तीक रॉच कुटुंबाक येवची मोगाची सून पर्ल तुजे विशीं उतरां सांगूंक पावना शी इज एब्सोल्युटली प्रेटी गर्ल अ पॅशनेट डान्सर एक्सप्रेशन क्वीन परफेक्शनिस्ट शी इज वर्क्स एज एन administrator officer at Snap Properties at Dubai, UAE. So वर्सां तावन दुबयंत आपलो वावर दिते आसा आमकां सर्वांक कळीत आसा पर्ल एक नाचपीन दायजी वर्ल्ड 24/7 मांडून हाडिल्ल्या नाचणारा नाचणारीन फायनलिस्ट जावन ताणें पार्टिसिपेट केल्लें आनी ताचो पार्टनर आमकां गोत आसा ताच्या बगलेनच आसा विनोल आनी आमकां खुशी त्या पार्टनरच ताचो नवरो जाला तुमकां बरें मागता एक लिडरशिप क्वालिटी आसलें एक बरें आयकोवपी टायमाक महत्व दिवचें आमचें पर्ल डाडा मम्माचें तें काळीज बहीण पायलाचो राखून बडवो देवपिरांतीचें भुरगें वडिलांक मानान लेखचें भुरग्यांक सांगाता भुरगें जावन आसचें घर सांबाळचें आमचें पर्ल आज तावन विनोलाचें जालां पर्ल तुका ह्या संदर्भी हांगासर जमलेल्या समेस तर्फेन बरें मागता आनी ह्याच संदर्भी ताच्यो आज्यो आसात आनी आजो देवादीन मानेस अल्फोन्स लोबो आनी आजी स्टेल्ला लोबो माय तुमकांय हांव बरें मागता आसतना आनीक आजो आजी आसात आजो मार्टिन डेसा तो ताच्या भलायके निमती हांगासर येवंक जावना आनी आजी आसा मानेसीन तेरेजा डेसा तुमकांय हांव बरें मागता आनी ताची मोगाची मोदोर्न आसा मानेसीन जेसिंता डेसा आनी ती तुमकांय पर्ल आनी विनोलाच्या तर्फेन बरें मागता हीच लोबो केल्या कुटुंबाची वळख देव बरें करूं देव बरें करूं म्हणटा रेनिटा बायेक संबसबीत उतरांनी लोबो कुटुंबाक आमच्या मुखार तिणें दवरला बाय मेलिशान रोज कुटुंबाची वळख केल्या रेनिटा बायेन लोबो कुटुंबाची वळख केल्या आनी हांकां इल्लेशी बुधबाळ मार्गदर्शन दिवच्याक एक जुक्तो मानेस हांगासर उबो आसा रेनिटा बाये विशयांत एक 4 लायन म्हण दिल्ले म्हाका हाचे विशयान कांय दिवना आतां भलायकी मागून घेता पळय ताच्या विशयान कांय दिवना पूण ताच्या विशयांत म्हाका इल्लेशें जाणा आसा सैरनो हांव जायत्या काजाराच्या मटवांत लवदाते विशयांत एक उल्लेख करता लवदाते आमी भक्तीन गावंक जाय गौरवान गावंक जाय आनी एक अवेअरनेस क्रिएट करचें प्रयत्न करते आसा हे प्रयत्नाक प्रमुख मार्गदर्शक आतां हांगा येवचो व्यक्ती कित्याक ताणें म्हणलें लवदाते म्हणटा आसतना नेल्सन लोकांनी इल्ले म्हण उबे रावचें भारत देशाचें जनगणना म्हणटना आमी मात्र उबे रावचें न्ही
देवाचें गीत अर्गां गीत म्हणटा आसतना आमी उबे रावचे आनी अशेल्या एका कालेतीचो मार्गदर्शक हो ताच्या वर्तांत आशिल्ल्या मुखल्या व्यक्तींक बरेंच जायचे म्हणून आशेमसो हांव बरें जातना म्हजे वट्टूक आशिल्ल्यांनी बरें जायचे म्हणल्या चिंतपाचो आनी अशेलें चिंताप थोड्या व्यक्तींक येवचे दैजी घटक मंगळूराचो अध्यक्ष तो दैजी वर्ल्डाचो मार्केटिंग हेड जावन वर्तांत वावर आनी कुटुंबाचो मोग समाजांत प्रेरण तो जाला तो बरयता एक लेखक तो बरें उलयता एक बरो उलोवपी खंडीत जावन आयच्या वर्तांत ह्या दोनी कुटुंबाची अभिमानाची वळख आसून तो हांगासर पावला आनी विनोल आनी पळलाक तो बरो मागता आमकां सगळ्यांक कुटुंब म्हळ्यार मात्र दैजी दैजी म्हळ्यार कोण म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांची हो एक मनीस आख्या क्रिस्तांव लोकांक दैजी कित्याक हाचे नांव प्रवीण थावरो म्हळ्यार खंडीत इल्लेशें जाणांक कळत जायत पूण दैजी प्रवीण म्हळ्यार हर एकल्यांक तें कळीत जाता म्हज्या आनी तुमच्या मुखार अभिमानाच्या ताळयांच्या आवाजान ह्या वेदीक स्वागत करया वन एंड ओनली नन अदर दॅन फिट एंड फायन यंग एंड हँडसम मिस्टर प्रवीण थावरो उर्फ दैजी प्रवीण ओ नेल्सन मोनीस पोलांत आयिल्ले म्हणटना हांगा पॉझिटिव्ह वायब्स क्रिएट जाता तुम्ही पोलांत लोक 7 वरांत भरला हांगा नेल्सन एमसी कडल्यानच लोकांनी वेळार येवंक सुरू केला ताका जोडून ताळयो दिया पावणा सगळ्यांनी चीट बरोवन हाडल्या देखून हांवें चीट बरोवन हाडल्या कित्याक म्हळ्यार वेळ आसो महत्व इल्लें कळाचें म्हणून घरांत हाडून टायम प्रिपेर करना आयला देखून 2 मिनटां चड जाल्यार बक्षीचे देव बरी सांज दिवं विनोल आनी पर्ल आनी हांच्या काजाराक साक्षरल्या सर्व मोगाच्या ववळ्यांक विनोल आनी पर्ल आज तुम्ही लग्नाचो सक्रमेंट जोडलो एक कुटुंब बांदून हाडचो 2 कुटुंबां एक करचो ह्या सक्रमेंता वरवीं मात्र दोगांयनी वो एक सक्रमेंत मात्र दोगांयनी सांगाता घेवंक जावन आसा ह्या सक्रमेंता मारिफात उरले 6 सक्रमेंत मेळटात जावं दी तें पवित्र स्नान जावं दी ती याजकी दिक्षा आमकां एक बरो याजक मेळ्ळा जाय तर एक आदर्श काजर जोडे जायचे आमी हर एक फावटी देवापोण्या खातीर इगर्जेन मागता पूण हे एक देवापोणे काजारी सक्रमेंत जे देवान जोडिलां ते मनीस मोडिनाय देखून हांव तुमकां सांगता आज समेस्त ओवळ्या तर्फेन तुमकां परबी पटयता तुमी वो बेस विजून काडल्या खातीर विनोल आनी पर्ल तुमचे 12 वर्साचे सोपान आज जारी जाला एम आय रायट कुशेर आसात न्हू विनोल आनी पर्ल आज तुमी एक जाल्यात तुमी दोगांय वेगवेगळ्या कुटुंबांत जल्माल्या जावंक पुरो वेगवेगळ्या वातावरणात तुम्ही वाडिल्या जावंक पुरो तुमचे आचार विचार तुमचे रिती रिवाज वेगळे आसूं पुरो पूण आज तुम्ही दोगांयच्यो आलोचनो सांगाता व्हरूंक आसा दोनूय कुटुंबाच्या मालगाड्यांक आनी मोगाच्या मनशांक मान आनी गौरव दिवंक आसा तुम्ही दोगांय विविध देण्यांनी आनी तालेंतान भरलेली जोडी जावन आसा तुम्ही रियलिटी शोंत स्टेजीर जोडी जावन सोंपल्यात आज रियल लायफांत जोडी जाल्यात तुम्ही सबार वेदींनी नासून आशिल्ल्यात आनी मुखार जिवीत म्हळ्यार रंगमंचार तुम्ही नासूंक आसा कशें तुम्ही विक्षकांची वेदीर मोणां जिखल्यांत गे तशेंच तुम्ही निज काजारी जिवनांत कुटुंबाची आनी हेरांची मोणां जिखूंक आसात लाइफ इज सिंपल घेयात लाइफान सिरियस घेनाकात जस्ट कूल एज इट कशें लाइफ चलता तशेंच देतले देवान एक दीस निर्मेला आमकां सगळ्यांचो बरोसो दीस निर्मेला पहिले एकामेकाक तुम्ही टायम दितल्यात आनी मुखार तशेंच मुखार वेळ दिवन आसा गौरव दिया आनी एडिशन कितें म्हळ्यार तुमच्या सांगाता तुमच्या कुटुंबाक वेळ दिया आनी गौरव दिया विनोल आनी पर्ल काजार जिवितांत 3 सांगती पाळोवंक आसात पहिले आज तुम्ही स्वंत कुशेन काजार जाता म्हणून आल्तारी मुखार आनी देवा समोर दिल्ली ती बास दुसरो
एकामेकाचो उजवा दवरन सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत विश्वासपणान आनी मानान लेखता म्हणलें बस. तिसरी एकामेकाक घाल्ली ती मुदी, त्या मुदयेक ना सुरवात ना अंत. तो मोग तुमचो अमर असो, कित्याक मुदयेच्या बोटाक शिरयेक आनी काळजाच्या शिरयेक लागशिल्लो संबंध आसा म्हणटात जाणारी. आनी लांब काळ एकाच सांगाते जिवांचे दोन जिवी म्हळ्यार पयलो मनीस, दुसरें पेंग्वीन सुकणें. पेंग्वीन सुकणें बायल पेंग्वीन दादल्या मुखार एक फातर दवरन प्रपोज करता खंय आनी दादल्या पेंग्विनाक ते समजता खंय आनी ते मोरा पर्यंत सांगाता रावता. तशें जावं दी तुमचें काजारी जिवीत. विनोल आनी पर्ल काजारी जिवितांत 3 आल्तारीक मान दिवंक आसा. इट्स प्रे टुगेदर, ईट टुगेदर आनी स्लीप टुगेदर. कोंकणींत ताका मागण्याचे आल्तार म्हणटात, जेवणाचे आल्तार म्हणटात आनी विसेवाचे आल्तार म्हणटा. विनोल आनी पर्ल आसतना तुमी सांगाता पयन करतना या कारार येताना मागणें करा. जेजूक तुमच्या सांगाता व्हरा. सकाळी उठताना आनी राती विसेवाक येताना ल्हानशें मागणें करा. तुमच्या सालत्या जिवनांत देव जेजू तुमच्या सवय आसो. वी आर नथिंग विदाउट गॉड. बिकॉज ऑफ हिम वी आर एवरीथिंग. आनी एकामेका बरी तालंत आसल्यार प्रोत्साह दियात आनी तुमी येदोळ सुती दिवन आयल्यांत. एकामेकाच्या कामांत तुमी सांगात दियात. सुखी जाल्यार रात बुडचे भितर सॉरी म्हणा. खंयचीय वस्तू जाय जाल्यार विचारतना एक प्लीज म्हणा. सुख घडताना एक कलतायपणान सॉरी म्हणा. आनी तुमची गरज संपल्या उपरांत एक ल्हानशें थँक्यू म्हणून विचार नाका. हे 3 गोल्डन वर्ड्स, बंगाराची उतरां सदांच तुमच्या जिबेर आसूं. कोंकणीन कोणी एकलो सॉरी म्हणूंक शिका. त्या दाळा एकामेकाक मानस्तापाक अवकाश आसचो ना. देवा दिन कोंकण कोगळ वेल्ली प्रेमी मासन म्हणल्या बरी. इल्लो मोग, इल्लो राग, इल्ली लढाई आसूं दी. इस कुटुंबाची दादोसकाय या लढाईमध्ये भुरगीं मात्र 2% आसूं दी. आनी विन्स्याम आनी मायोलाबाय ती यंग एनर्जेटीक कपल. एका वर्सात तांकां वळखता हांव. प्रवीण आम तूं कालें जाय आसा हांव रेडी. काल राती म्हजे वांगडा 12 वरां बसला डिस्कशनाक. येदोळ तांकां तेका भुरगीं आशिल्लीं. आतां पर्लाक तुमी सून म्हणून चिंती नासतना चवथ्याक ते तुमचे भुरगे म्हणून घेयात. ते दाळ तुमकां 3 भुरगीं देवान दिल्या. 3 चेडवां भुरगीं देवान दिल्या बरें जालें. आनी तशेंच प्रकाशांनी लाविता. तुमकां दोगां चेडवां भुरगीं आसात. विनोलाक तुमचो जावय म्हणून लेखीन आसतना तुमचो चेरको भुरगो म्हणून घेया. त्या दाळ तुमच्या कुटुंबांत चेड्या भुरग्याचे देणे देवान भरती केल्ले बरें जालें. आनी पर्ल आनी विनोल दोगांयनी एकामेकाच्या पप्पा मम्मीक अंकल आनी आंटी म्हूण नासतना पप्पा आनी मम्मी ह्या डॅडी आनी मम्मा म्हणा. आनी तुमचे वायब फील क्रिएट करा. तांची ते मोग आपले तुमी अनुभव घेसे. आनी कितें आसल्यार विनोल पर्ल आसतना तुवें विनोलाचें घर सोबोवंक आसा. विनोलाच्या पप्पा मम्मीक मोग आनी मानान आनी गौरव लेखोंक आसा. विनोल तुवें तुज्या पप्पा मम्मीन तांच्या दुवांक आनी तुज्या भयण्यांक कसो मोग दिला तसो तुवें पर्लाक दिवचे बरी पळयचें. आनी आपल्यास दुवे बरी कितें सुखी घडल्यार तांकां बक्षिचें. तुमच्या काजार जिवितांत खंयच्या फिल्म स्टारा रोल मॉडेल जावन घेनाकात. रोल मॉडेल घेता जाल्यार तुज्या पप्पाक आनी मम्मीक प्रकाशाच्या पप्पा मम्मीक रोल मॉडेल जावन घेया. आनी तुमच्याच वडिलाक देख जायात. आनी लांब काळ सुकाळ जिणी जियेयात. विनोल आनी पर्ल तुमचे लांब काळाचे संभ्रमाचे कार्य आज हांगासर सोंपता. फाल्यां सकाळी ही वेदी हें वातावरण खाली पडटलें. तशें म्हणून तुमची जिणी खाली पडना जावं. तुमी यू लावड ईच अदर आनी यू चूज ईच अदर. सदांच हो संभ्रम तुमच्या जिवितांत आचरण करा. एकामेकाच्या सोडदोडी वरवीं मोगान आनी त्यागान सक्रिपिसा वरवीं आसतना तुमी हांगा कितें घेवन वेतल्यात एक देवाचें बेसांव आनी सक्रामेंता वयर इगर्जेन येजकान दिल्लें बेसांव. आनी हांगासर आसची मलगडी मनशां
तुम्ही बेसाव मागुल्लो उकुल्लो आहात ती आनीक वयर उबारता तसो अर्थ तुमचे लग्न जिवीत लांब काळाचे आणि सुगामायाचे जावन दी म्हणून आणि जे कोण तुका उल्हास आनी शुभासाय पटता भुरगीं जावन दी ती तांचो संतोष तुमकां वांटता कित्याक तुमच्या लग्न जिणेंत संतोष दौरतो जावन दी म्हणून अखेरच्या फुडें सोम्यास ओवळ्या तर्फेन बरें मागून एक ल्हानशें कांतार कायंडली रायस उबे रावा. तुमचो उजवा तांचेर वयर दवरा. लांब जियो विनोल आनी पर्ल तुमचे काजारी जिवेत नंदन जावन दी. देवाचे आनी सर मलगड्यांची आशिर्वादां तुमचेर पडो. लांब जियो तुमचे काजारी जिवेत. देव बरें करूं.